ज्या दिसा हांव काजार जालो त्या दिसा मुगे मायन आनी पायन कितें म्हणलां तें खबर आसा तुमकां. आयकाय. माय म्हणटा तूं शेगुणाची सून, पाय म्हणटा बरें ताचे गूण, वाड्या तुलो लोक सगळो खुशाल जाला, घरांत आयल्या म्हूण शेगुणाची सून. आतां म्हाका मुगे शेगुणा बायलेन सांगिलां नुया बाजारां वचून आनी घरा सामान घेवन चोय बॅग दिलो आहा. आतां बाजारां वयता आनी तुमी हे तुमकांय नुया बाजार दाखयता. आयज मांडी बाजार येयलो आहा थिंगा. चल या बाजारां. चालू का बरं कोण टाटा बाय बाय. येता बाजारा वचून. सो गायस आतां हांव चोय नुया बाजारान पावलो. हिंगचोय लायणीन बाजार हिंगचोय दाखयत तुमकां. हिंगचोय हिंग न्ही सगळे बाशी बाशी तेसोले प्लास्टीक बी पयले सगळे मेळटा चोय. ब्रश ब्रश व्हडली धाकटी बाशी हो. आनी हिंगा चोय हिंग वेजिटेबल बी तसो आहा. हिंग चोय हिंग तो ग्रेप्स घेवन बसलो आहा. आनी हिंगा आहा चुडा, डिफरंट डिफरंट जात चुडा आहा चोय. सो हिंग चुडा सगलो टोस्ट हारियो. आमटात चोयली. बाजारांनी चड लूट आहा. हांव तुमकां जाता ते बरी सगळें दाखयता. म्हाका थोडें सामान घेवपा जाय मागीर. क्रावड कितू आहा तो आख्खो क्रावड चोय कितू आहा तो. सो हो न्ही एवरी मांडी येता हिंगा चोय. हिंग चोय हिंग तेका लुगटां मेळटा, लुगटां हिंग सगळीं. आनी बाबा केसरे रे 150 पर मिटर. हा आनी हेचे बरी आहाय 150 पर मिटर. थंयचे थिंगाय लोक घेताय. सो हिंगाय सुत्री लायलो आहाय आनी फ्रूट बी अशें करून चड आहा हिंग विकपाक. आतां मातसो हांव फेरयेन मुखार भितर पावला. हिंगा सगळें टॉर्च बस तेसले स्पिकर आहाय, ते कडेन चार्जर आहाय, हेडफोन्स आहाय, मागीर टॉर्च ते वटेन एलईडी लायट्स, हिंग पर्स बी आहाय चोय. हिंग अशें जायतो व्हडलो येयलो आहा तो चोयलो. ते वटेन लोक आनी फ्रूट बी मातसो फ्रूट चड सुबेज आहा चोय. आनी हिंग न्ही चोय हिंग स्पायसीस आहाय, सगळे भशेन स्पायसीस मेळटाय. आनी हें तुमकां खबर आहा चोय पास्ता हें फ्राय करताय तेसले हे सगळे फ्रायींग आयटम पास्ता बी आहाय चोय. हिंग स्पायसीस आहाय. बाबा केसो बरें मरे. सो हिंग सगळे स्पायसीस आनी चोय लसूण बसूण आहा, मिरसांग बी आहाय चोय. आतां तुमकां हांव हिंगा लेसी दाखयता हेचे. सो हिंग डिफरंट डिफरंट टायप्स ऑफ लेसीस आहाय. आनी बरें बरें येताय चोड चोड म्हारग आसा न्ही भाई. ये प्राइस कितना है इसका? 150. और इसका कितना? हाँ चोय हिंगाय आहाय तेसो येयलाय चोयले. थिंगा ती वेजिटेबल वेजिटेबल हो पळयता चोय. मोक बी आहाय चोय. आनी एक प्लांट दाळ करता जाल्यार सांगो आहाय चोय. आनी आतां मुखार यांचो या आनी कितें आहा तें. सो हिंग न्ही जेसी आहाय चोय, फ्लाय एमरट्स. बार्सेलोना तेसोय चोय मेसी बेसी. मेन थिंग हिंग सांगता म्हणल्यार हिंग न्ही बार्गेनींग करपाचें येताय जाल्यार हिंगा डिस्कावंट दिताय. सो हे वटेन स्लिपर सँडल्स बी आहाय, दाखयता तुमकां. चोय हिंग बरें चोय डिफरंट डिफरंट आहाय. चोय चोय हिंग भुरग्यांगे आहाय. So Tom and Jerry like सगळ्यांगे आहाय मिक्स आहाय. चोय आनी हिंगा आहाय चोय सगळो. चोय हे वटेन सगळो रोप बी तेसो आहा आनी हिंगा बेल्ट बी तेसो आहा. बेल्ट, सॉक्स, कॅप्स. हय, हिंगा चोवपाक गेले न्ही फ्रेंड्स, सगळो बाजार ऑलमोस्ट सेम एसो आहा. कांय एशें चड डिफरन्स एशें ना. फ्रूट, वेजिटेबल, मागीर रोप जालो, तेसले तेसले सगळे. आनी आतां म्हाका म्हगे मिसीसान सांगलां म्हाका पिकल हाड म्हणून. सो आतां पिकल घेवपा वयता आनी तुमकां बी दाखयता. चलया. सो गायज, हेचो हिंग पिकल, हिंग पिकल घेयलो हेचे आनी ते न्ही जायत भशेन मेळटा. चल, हें कितें गे? भिंडा सोलां या बोंबील. बोंबील आं. चेपणी तोरां. ही चेपणे तोरां आनी ही चेप ही मसाला तोरां आनी हे सगळे पिकल, मसाला पिकल. सो ती आमगे गोंयकार हिंग बसलो आहा ती आनी ती ही ना. सो गायस, आतां आमगे सामान घेवन जालें. हेचो हांवें पिकल घेयलां आनी हें होममेड. ही चोय, ही जावन आहा नुवें चर्च. सो ही न्यू बांदिल्या चोय आनी ही ती आहा ती पयलींची ती चोयली बेस जाता. आनी तेच कंपाउंड बरो जायतो व्हडलो आहा ते, बरो व्हडलो कंपाउंड आहा. थिंग ते वटेन ग्रावंड बी आहा आनी फाटल्या ते वटेन थिंग इस्कॉल आहा. ते वटेन फाटल्या सगळें थिंग इस्कॉल. बाजरां भोंवत भोंवता वर जाली 12 आनी हांव चोय पावल घरा. तूं म्हणटली हांव केशकून गेलो काय म्हूण, मोटरसायकली, सायकली वा बसी, हांव केशकून गेलो ना, हांव चलोन गेलोलो. मोगा लागून हें सगळें करपाक पडटा. जोरी तर हो मुगे तुमकां व्हिडियो लायक जाला चॅनल लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. मोग आसो. आमी मेळया next video. Take care, bye bye.